आनी फीश वेंडरांचो डिमांड आसलेलो की तांकां फीश वेंडरांक तांकां एक शेड जाय, शेड जाय आसलेली. ती शेड आतां आमी ती चोवपा येयल्ले शेडी लागून आनी तांकां एक शेड आमी प्रोवायड, टेंपररी शेड एक घातले. तशेंच फुटबॉलाचो डिमांड आसलो की तांकां भितर फुटबॉला सारकें वेवस्थीत बसोवपाचें. आमी तें चिंतलां, भितर फुटबॉलाकूय वेवस्थीत बसयतले. फुटपाटी वयले फुटपाटे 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 फुटपाटचे आहाय ते फुटबॉलाक आमी भितर प्रोविजन करतले आनी लोकांक वचपाक वेवस्थीत फुटपाथ क्लियर करतले. तशेंच लोकांचें पार्किंगूय वेवस्थीत जातलें आनी आमी तेंचो डिमांड, आमी तांकां फुटबॉलाक भितर घालपाचो तो आमी डिमांड पुराय करतले. ते आमी आतां एक्सपेक्शनां येयल्ले की तें डिमांड कितें आहा तो हें करपाचें. ती कितें म्हणटा? गोंयकार फुटबॉल म्हणटा की भायले फुटबॉल आहा तांकांच भितर घेवपाचे, सगळे मेळोन बिजनस करया म्हणटा ती. तांकां भायल्यान चड गिरायक जाता, भितरल्या जायना. तेंगे तेशें म्हणणें आहा, तेंचो विचार आहा की भायल्यान भितर गिरायक जायना. आमी भायले फुटबॉल तांकांय भितर घातले तेंचे बारा आनी सगळे वेवस्थीत करतले. केन्ना आतां जातलें? हे सुमार एक आनीक आमकां आतां एक पयलीं आमी कॉन्क्रीट घातले, कॉन्क्रीट घालून तांकां प्लेस करतले, प्लेस करून मागीर तांकां भितर घातले. आमकां तांकां सगळ्यांक भितर हाडपाचें आशिल्लें, पूण तांचे थोडे डिमांड्स आसा की लोक नुस्तें खायना, ते लोक तुमकां व्हरपाक भितर येना. आमी चिंत्ता ताजेर, आमी म्हणलें डिसिजन घेवया कितें तरी, कित्याक तांकांय तसोच इशू आसा. कित्याक केल्लें, आमचे जे फ्रुट्सवाले जे मार्केटान बसताले पयलीं फीश मार्केटान, तांकां शेड नासलेली. ते शेड खातीर, शेड बांदपा खातीर टेंपररी कॉन्ट्रॅक्टर आपयलेलो आनी प्लस जे भायर जे फ्रुट्सवाले बसता तांकांय खंय खंय तरी हें करपा खातीर, बसोवपा खातीर तेंचें आमचें उलोवणें चालू आहा. तांकांय भितर बसोवपाचें हें चालू आसा, प्रयत्न चालू की फुटपाथ आसा ती फूल ओपन आसपा जाय लोकां खातीर.